तेगे पेरंट्सांनी तेका शिकपाक कॅनडा धाडलेलें. हाय फ्रेंड्स, गुड इवनींग. सगळीं कशें आहा तुमी? सो हो हांव व्हिडियो न्ही कॅनडा लागून करता. आतां तुमी जायते जाणांनी चोयलां आसतलें, कॅनडा गांवान एक यंग चेडवा सांगातान कितें घडलें तें. फर्स्ट थिंग, हांवें न्ही सकाळ फुडें न्यूजार चोयलोलें आनी ह्या व्हिडियोन हांव तुमकां थोडें कितें जालें तें एक्सप्लेन करून सांगता फॉर the awareness, आमगे सगल्यांगे सेफ्टी लागून. कित्याक जायते जाण थिंग शिकपा वयता ते गांवान आनी हेच भशेन एक घडणी घडल्या ह्या 22 वर्सांच्या चेडवा सांगातान, जे बाबडे ताणें केन्ना चिंतलो ना आसतलें आपल्याच्या सांगातान एशें कोण जायत म्हूण, जावं तेगे फॅमिलीन पासून कोणें चिंतलो नासतलें. तेगे फॅमिलीन न्ही ताका कॅनडा गांवान शिकपा धाडलेलें आनी ताका वर्सां आसलोलीं 22. तें आपल्यागेलें बिजनस मॅनेजमेंट करपा म्हूण गेलो थिंगा. 3 वर्सांचो कोर्स न्ही ताणें कंप्लीट केलो. मागीर तें आपल्यागेली पीएचडी करपा लागलें. तेगे मेन पेरंट्स जी आसलोली ती हिंगा आसलोली आनी तेगी जी फॅमिली आसलेली ती ओद्दी फॅमिली, मिन्स रिलेटिव्स, ती थिंगा आसलोली. आपल्याक ती शिकताले, सगळें बरें करताले, पूण हे भशेन जायत म्हूण कोण चिंतलोलें सडनली? आनी तो जाणा नायग्रा एरिया म्हणटाय थिंगा, नायग्रा जे वॉटरफॉल आहा कॅनडा, ते एरियान तें तेगे तें हें आसलोलें, बिजनस जें शिकता तें. थिंग तेका बाबड्या सडनली एशें कोन्न टायम येयलो चोय आनी तेका बाबड्या मान उडयलें. आतां हें जें घडलां तें आतां रिसंटली घडलां, 15 तारखेर कितें जालें हें. आनी हे भशेन गायज, तेका शिकतना चोय सडनली स्टुडंटा मान उडोवप म्हणल्यार बरें न्ही, तें बी जाल्यार कॅनडा गांवांत. आपल्यागे जी आमगे पेरंट्स आसताय ती आमकां आमगे बरो फ्युचर जावपा जाय, आमगे बरो कॅरियर जावपा जाय म्हणून आमकां भायल्या गांवान धाडटाय, म्हणजे युनिवर्सिटीनी हें तें पयशे भरून धाडटाय. थिंगा आमी हॉस्टेलान रावतलीं, आमगे लायफ करतलीं, आमकां बरो जॉब मेळटलो, आमकां डिग्री मेळटली आनी आमगे शिकप करून आमी परतून आमगे घरा येता म्हूण एक आमगे पेरंट्साक आस आसता. पूण हे भशेन जावप म्हणल्यार गायज, हें व्हेरी बॅड. हांव त्या चेडवागे फोटो बी सगळें हिंग घालता. तेगी फॅमिली बाबडी दुख्खान रडटा बाबडी, तेगी सगळीं रिलेटिव्स जावं कोण आहा ती. हें जालें बाय आनी तेका इन्सिडंट जालो तो व्हेरी बॅड जालो. ते बाबडे आयज ह्या संवसारान ना. हांवें फूल विडियो चोयलो, तो विडियो चोयन तुमकां हांव हें सांगता, ओके? आनी आतां कितें आहाय तें फुडली जी कारवाय आहा ती ती हिंगा पुलीस करून चोय घेतले आनी इंडिया पुलीस चोयतले आनी बाकी म्हणटा ते तेगे फॅमिली चोयतली. आनी जस्ट तुमकां अवेरनसा लागून सांगलां, कित्याक हें जायत म्हणून कोणाच्यानय केन्ना चिंतपा जायना. आयज काल न्ही भायल्या गांवांनी न्ही सेफ्टी ना कोणागेली चोय, चेडूं जावं चेडो जावं, खंयचोय गांव जावं, ते भायले गांव आमी शिकपा वयताय, पूण केदो केसो मनीस मेळत, कोण मेळत सांगपा जायना चोय. तेका लागून आमी न्ही जायते जाणां भायर फ्रेंडली फ्रेंडली रावपा न्ही कोणा कडेन. एशें कोन्न शिकपा वयता थिंग बरे भशेन शिकपाचें. आतां ही कोणागे मिस्टेक, कितें मिस्टेक, त्या विडियोन न्ही कांय तेंच्यांनी हें केलें ना, मिन्स केशें कोन्न कित्याक लागून तेका रिजन दाखयलें ना, कित्याक लागून ताका मान उडयलें बाबडे. पूण हें जालें तें बरें वायट जालें गायज, ओके? एक पेरंट्सागे ड्रीम आसलेलो तें शिकप करून आपले परतून येतो म्हण आमगे इंडिया गांवान, पूण पेरंट्सागे ड्रीम हें जाली. तेंगे बाबडे चेडूं मेळ्ळें यंग, सारकें 22 वर्सांचें बाबडे, सगळे कोर्स बोस कंप्लीट केलेले. आनी हांव हो विडियो गायज सगळो लिंक घालता, तुमी वॉच करून चोयाय ती फॅमिली. कित्याक युट्यूबार तरी तेजें रिकॉर्डींग करून घायलें न्ही जाल्यार तें बरें जायना, दुसऱ्यागे विडियो कॉपी मारलो जाल्यार. हांवें जस्ट हो एवेरनसा लागून केला, ओके? आमी जायते जाणां थिंग भायल्या गांवान शिकपा वयताय, कितें कोत्ताय, आमकां आमगे पेरंट्स धाडटाय, पूण थिंग सेफ्टी आसतली, कितें आसतलें तें न्ही सगळ्यां पयलीं आमी चिंतपा जाय. सगळें प्रोपर मेजर घेवपा जाय आनी मागीर भुरग्यांक धाडपा जाय. हे भशेन जर आमगे भुरगें ना जालें जाल्यार मागीर कोणा लॉस तो? आमकां लॉस. भुरग्यांक शिकोवप जाय चोय, ना न्ही. थिंगा भायल्या गांवांनी बरें एड्युकेशन मेळटा म्हूण आमी धाडटाय, एक चिंतून धाडटाय, पूण मॅटर करता सेफ्टी. आतां हें जालें तें कॅनडा कोण लोक काम कोत्ताय ते जायते जाणां, तांकां खबर आसता घडये, पूण तुमकां खबर ना जाल्यार बेश्टें हांवें एक विडियो केला, ओके? आनी लिंक सगळो घालता. सेफ्टी लागून केलां आं. तुमी सगळीं बरें करून एकमेकाक मातसो सांबाळाय. तुमगे तर कोणूय फॅमिली मेंबर्स आहाय थिंगा फोन माराय, खबर घे केशें कोन्न कितें तें. कोणूय तुमगे भुरगें तर थिंग शिकोता, चेडूं चेडो जावं, तुमी ते थिंगसान आतां धाडपा आहाय थिंग शिकपा जावं, कितें तरी प्रिपरेशन तुमी केलां आहा जाल्यार सारकी सेफ्टीन रावन चोय, हो विडियो पयलीं चोय आनी मागीर हें कोराय. हांव वचनाक म्हणटा, वचाय, म्हाका प्रोब्लम, म्हाका कांय ना. जस्ट हांवें हेका लागून एक घायला, एशें कोन्न एशें कोन्न जाता म्हूण जायते गांवांनी. आतां थिंग चोय, थिंग ते लो हें आहाय, कोणाकूय कोण मान उडयताय, कितें कोत्ताय, आयज काल त्या गांवांनी चलता. पूण निमाणो वयता जाल्यार कोणा आमगे मनीस वयता, कोणाक तर मनीस लॉस जाता न्ही. आं, ह्या संवसारान आमी भाव आनी भयणी सगळीं. हे भशेन जालें गायस हे कॅनडा गांवान. खंयच्या टायमार केदो आमचेर एटॅक जायत जावं कितें जायत, कोणाच्यान सांगपा जायना चोय. खंयच्या टायमार कितें जायत तें, कोण मनीस येवन कितें करीत. कॅनडा जायतें व्हडलें, बरी बरी युनिवर्सिटी आहाय, कितें आहाय, शिकपा वयताय आमगे लोक इंडिया सावन थिंग शिकपा वयताय. तें इंडिया स्टुडंट, इंडिया चेडूं तें बाबडें गुजराताचें, कोणूय जावं तें, पूण गेलोलें शिकपा एक ड्रीम घेवन गेलोलें, आपल्यागे हें कोत्तोलें, कितें फायदो जालो चोय. पेरंट्सा बाबडे दुख्खान रावता. आनी थोडे फोटो आयते तुमकां घालता, मागीर तुमी चोय आनी मेन व्हिडियो आतां लिंक सगळो घालता, तुमी चोय. ओके, बरें करून friends, bye bye, take care friends.